여기 원 있지? 아따이. चलो और एक मार के ला सही से उड़ा और हांव हेजो हाजनाचो चेअरमॅन आनीक जायतलीं वर्सां जालीं हांव म्हगे भाव एकठांय जावन हें करताय म्हणपा तें पयलीं आमी हें आख्खें 5 शेत रोयताय आख्खी टोटल बाउंड्री मोर दॅन 2 lakhs सुमार जमीन रोयल्या आनी जाया रोयल्या ह्या पाटी भरपूर पीक जालो आमकां आनी एक पाटी जालें म्हणटकर मागीर शेतकारां कितें बेनिफीट दिवपाक कितें इनकम हाडपा तें उदक हारें उदक भितर घेताय आतां आमी गेलो नोव्हेंबरां उदक गेलो तें जरगोती सुंगटां मारताय बारीक बारीक सुंगट पोटाय मोठ पोटाय आनी हे पाटी कितें जालें हे पाटी शेत रोयलो मग इल्लेशें नुस्तें हावडी बो जालें चोणोक भरपूर खूब जालें आमकां चोणोक जालें शेवटोय जालो कोंकोर मोठें जालें सुंगटूय सा मोठें जालें आनी आमी तें सामकें ऑक्टोबरा म्हयन्याक सगळें टोटल ट्राय करून पुसून मारलोलें पूण आतां ह्या 6 म्हयन्यां भितर आमकां हें सगळें आख्खें नॅचरल फीश कांयच गायल ना सगळें गेट भितर करून तें सगळें नुस्तें आनी आतां इल्लेशें नुस्तें चड रावता मोठें जाता कित्याक तेका ती शेताचो सोरो मेळटा ती तेगे हावड शेत रोयना ते हे भाशेन नुस्तें जायना हे भाशेन सुंगटूय मोठें जायना पूण आतां नुस्तें बरें पडलां तुमकां बरें पडला आतां गूड क्रॉप भरपूर पडला थिंगा राश पडल्या आनी स्पेशली हिंगा गांवचो लोक येता हे हाजनां नुस्त्या म्हणून व्हरोन म्हणजे आमगे हे हाजनां बरें टेस्टी नुस्तें सारकें स्पेशली पयस सान देखून हिंगा येता हिंगा गांवठी मोरो तुवें लोकल मडगांव सा आनी कितें भायलें नुस्तें हाडल्या जबरशें तितली गिरायक जायना हे हाजनां म्हणपा न्ही भरपूर गिरायक आमकां फूल येता कित्याक ते हावडीचें नुस्तें 6 म्हयन्यान नुस्तें आतां मारलां आमी नांव कितें नोवर काजन टेनंट असोसिएशन नोवर काजन आनी भरपूर रोयता आनी नेबरींग आमगे आनी एक काजन आहा ते सायडी पोनकातर काजन म्हणून तेंय आमी केलो आहा ते शेतकार आमी नाय पूण आमी ते ऑप्शनाक गेलो आहा त्या शेतकारांक देखून हांवें कितले ऑफर दिली तुमगेलें रोया हांव रोयन फ्री रोयन दिता म्हूण पूण ते थोडे शेतकार समताय ते रोयले म्हणटा तूं हाजन तूं तुगे करपाक ते कित तरी आसता तेंगेलें पूण आतां हें 7-8 वर्सां सुमार जालीं हे शेतकार म्हाका दिताय तूं रोय आमकां कांयच नाक म्हूण फकत तेंकां मागीर वर्सावड हे नुस्तें मान उरलो मेंटेनन्स कोताय बांदाचो आगोय आनी उरलो आहा ते शेतकारां मागीर कितेंशें शेतां एश म्हूण तेंगेले कितें हाडटाय पयशे शेतां तेंगे रायट एस म्हूण आनी हें शेत रोयत सान आनी ते भाशेन नुस्तें जाता
भरपूर नुस्तें जाता आतां तुवें चोयलां आसतलें तोणाक भरपूर पड आमकां हे भाशेन तोणाक पयलीं जायना आसलें आनी हे भाशेन सुंगट मोठे सुंगट टायगर बीन ते भाशेन पयलीं जायना आसली तें आतां शेत रोयत सा चड जावपा लागलां ताका लागून शेतकार आमकां कितें सांगता वर्सां तें रोया म्हूण हांवें शेतकारांकूय सांगलां म्हणजे आतां आमगे हे खातीर पयलीं मायन पायन केलो आहा पायन त्रास काण पयलीं जोत घालून रोयताले ते आतां जोत गायना आतां ते आमकां रिजनल ट्रॅक्टर दिता मशीन दिता लिवपाक ते हेजे आमकां भरपूर फायदो पडटा सगळें फ्री जाता रुई कितें नांव रुई मिनेजीस